असणारे लोक जे असतात त्या लोकांक 25 कोटी जनतेक ह्या देशा भितर जे राहणारे लोक आशिल्ले बीपीएल बिलो पॉवर्टी लायन ह्या लोकांक तांकां जेवण ना म्हणून त्यांचो मृत्यू जावपाक जायना। आम्ही पळयताले की संबंध हाच्या पयलीं ज्या वेळाचेर वेगळे काँग्रेसचे राज्य आशिल्ले सोसायटीचे अध्यक्ष बी आसा तांकां सगळ्या मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आमकां आयज सगळ्यांनी हांगा हो प्रोग्राम बरे भशेन घडोवन हाडलो। परत एकदा मना काळजांतल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं। संबंध गोंयभर नवनिर्वाचित आमचे प्रदेश अध्यक्ष जातकच सगळ्या मतदारसंघाचे नवे अध्यक्ष आणि कार्यकर्ती ती त्या मेळाव्यांनी घोषित करता। त्यामुळे आज कुठ्ठाळी हांगासर मेळावो जालो आणि बऱ्या तरेचो मेळावो मोठ्या उपस्थितीन हांगा संपन्न जालो आणि एक मोठ्या उत्साहान सगळे कार्यकर्ते ह्या मतदारसंघांतल्यान उपस्थित आशिल्ले। त्याच्या पयल्या वेळाचेर आमी नॉर्मली इलेक्शन वेळारूच हांगा मिटींग जाता। बरोबर आमी जशें नरेंद्रान सांगलें की पयल्या वेळार आमी हांगा प्रयोग केलो आनी बरो सक्सेसफूल ऑर्गनायझेशनचो मेळावो जालो। भारतीय जनता पार्टी ही सतत काम करीत आसता। इलेक्शन सोंपलें जिखले मागीर परत कामाक लागता फुडले 5 वर्सां, तर ते केन्ना रेस्ट घेनात आनी ताजोच भाग म्हणून आमचोय बीन जें आसा ज्या दिसाच्यान भारतीय जनता पार्टीचे रेंज हांवें टेक ओवर केल्या पासून आमकां आनी मोठ्या नेटाच्यान फुडली स्टेप आसता घेवपाक जाय। इलेक्शन्स असतात ते आमचें साध्य करपाचें आसता, पण ते कित्याक साध्य करपाचें आसता ते इलेक्शनाचे जिखले ते मार्फत ताचे नंतर मागीर सत्तेच्या साध्यान ते साधन सुविधा लोकां कडेन पर्यंत पावप आनी लोकांची ह्यो जितल्यो येवजणी आसा जितल्यो म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर काम करपी हो पक्ष आसा त्यो सरकार प्रणीत येवजणी आसा लोकां पर्यंत वचून व्हरपाक। त्या खातीर जो वर्क फोर्स जाय तो आमची ताकद म्हळ्यार कार्यकर्तो आनी तो कार्यकर्तो आमच्या हातूंत भितर बांदून आसता। प्रत्येक मतदारसंघात तो कमी पडचो न्ही हाजो आमचो प्रयत्न आसा। ऑपरेशन सिंदुराचे बद्दल तुम्ही उलयले आणि जायतो एक अभिमान कसो सगळ्या गोंयांक तुम्ही कशें पळयता? एक ऑपरेशन सिंदूर हें माननीय नरेंद्र मोदीन नारी शक्तीक दिल्ली प्रेरणा आसा। ज्या तरेन भ्याड हल्लो जालो आनी तातूंत 26 जाणांक जेन्ना मारले गेले तांच्या निष्कारण तांकां बळी दिले तांकां तो राग जो आसा तो सगळ्या भारतीयांच्या मनान आसा। आनी सिंदूर म्हणल्यार कितें पिनर म्हळ्यार कुंकवाची ताकद कितें आसा ही नारी शक्तीन वेळोवेळी दाखोवन दिल्ली आसा। तीच त्या तांचो बापूय हेज्या भुमिकेन भितर नरेंद्र मोदीन वेवस्थीतपणे आमच्या भारतीयांची मान सकयल घालपाक ना आनी आमची सुरक्षा करपाक आमी समर्थ आसा हें दाखोवन दिलें। आनी दुश्मनाच्या ह्या वेळाचेर तर आमचे इतले पेज आनी इतले कूटनितीन भितर सगळे म्हणजे निती ज्यो आसात कूटनिती चाणक्य निती कौटिल्य निती ज्यो निती विदूर निती सगळे नितींचो जो परिपाठ जो आसा तो की पाकिस्तानाक भितर गुडघ्यार हाडिल्लो आसा आनी सगळे बाकीचे राष्ट्र आसा देश आसा ते करून पळयता। हीच तर रणनिती हें आसा। सर इंडियन सद्याक तरकेन जे दुश्मन प्रणित कितें आसतलें ताचो बहिष्कार घालप हें खरें राष्ट्रवादाचें आनी खरें देशप्रेमी लोकांचें काम। आनी म्हणून तुर्की सारके आसतले आनी अझरबैजाना सारके आसतले हाजो आमी तांचो निशेध करतनाच तांचे जे व्यापाराचो तांची साधनां आसा तांचेर बहिष्कार घालूंक जाय। तांचो आर्थीक कोणा म्हणपाक जाय। खरें म्हळ्यार आर्थीक कोणा म्हणलें की ऑटोमॅटीक सगळे जाग्यार येता। म्हणजे खातले आमचे आनी सपोर्ट करतले दुश्मन देशां हें बरोबर जावचें ना। आनी भारतीय जनता पार्टीच्या राष्ट्रवादाक कोणें प्रश्नचिन्ह केन्ना करपाक शकना इतले तरी आमचे लिगसी आसा पंडित दीनदयाळ उपाध्याय श्यामाप्रसाद मुखर्जी ते आता पर्यंत आनी ती वाटचाल वेवस्थीतपणे फुडें वता। पार्टी कुट्टाळी मंडळाचे कार्यकर्ता मेळावो जालो आणि खऱ्यांनी तुम्हीच पळयले आसतले कितली व्हडल्या संख्येन लोक हांगा हाजीर जाल्ले आसात। हे एकच दाखवून दिता की भारतीय जनता पार्टी म्हटल्यार डेव्हलपमेंट भारतीय जनता पार्टीन चडांत चड लोक आता येवपाक लागलेले आसा आणि कुट्टाळी मतदारसंघांनी भारतीय जनता पार्टी ही खूप स्ट्रॉंग बनत चल्लेली आसा। कित्याक हालींच संघटनाचे नवीन मंडळ रेडी झालेले आसा आणि आमचे बाब सतीश पडवळकर ह्याच्या अध्यक्षतेखाला सगळे मंडळ झालेले आसा आणि बऱ्या पद्धतीन त्यांचे काम चालू आसा आणि त्यांचो एक पहिलो कार्यक्रम आणि खऱ्यांनी त्यांच्यानी खूप बरें केला। सगळ्यांक परबी दिता आणि भारतीय जनता पार्टी जगातली सगळ्यात व्हडली पार्टी आसा। जाता तितलो लोक भारतीय जनता पार्टीन येवपाक पळयता हे आयच्या ह्या कार्यकर्ता मेळाव्यान दिसून येता। हांगा मेळावो जालो कार्यकर्त्यांचो मेळावो आणि मंडळाची कमिटी 31 जाणांची कमिटी काडलेली आसा। त्या कमिटीक सगळ्यांक अधिकार तांचे दिले आणि भारतीय जनता पक्ष हो असो पक्ष आसा की अंत्योदया पर्यंत पावपी पक्ष। आता आमच्या अध्यक्षान भाशण केलें त्या पद्दतीन आणि सगळ्यांक घेवन बरोबर घेवन सगळ्यांक एकठांय दवरून
फुडलं विधानसभेचें इलेक्शन असो किंवा पार्लमेंटाचें इलेक्शन असो आमकां कुट्टाळी मतदारसंघांतल्यान 52% वोटींग मेळटली अशी आजच्या ह्या कार्यकर्ता मेळाव्यांतल्यान आमकां एक उमेद उर्बा आमची सगळ्या कार्यकर्त्यांची वाडली आणि आमी ह्याच पद्दतीन सगळे एकठांय येवन कुट्टाळी मतदारसंघांतली फुडली जी सीट आसतली ती आमची भारतीय जनता पक्षाचो आमदार आसतलो अशी हांव आशा बाळगता. आमचे लिडर्स जे आहा अध्यक्ष जावं सदानंद बाई हे आमच्या भितर उपस्थिती लायली हांगासर आणि आमी भारतीय जनता पार्टी ही खरें आमी म्हटलें कुट्टाळी मतदारसंघात आमकां दामूबाईन फोन केलो की फाल्यां तुमकां मेळावा घेवपाक जाय. आदले दिसा फोन करून तरी आसतना आमची स्ट्रेंथ आमी दाखयली. आमचे लोकूय जे कार्यकर्ता आहा ते सगळे येयले आणि आमी मंडळ म्हण हेचं आश्वासन दिल्लें आहा की येणारे जे इलेक्शन आहा 2027 ती भारतीय जनता पार्टीचो चिन्हाचेर हांगा जिखून येतलो म्हणून हे सांगलेलें आहा.